बाबा यो हा गावले गावले यो गावले पुन्हा यो कमिटी मेंबर आहे भाऊ यो भाऊ असे Pollo रे pollo रे षष्टी शांतादुर्गेक नमन करून आयज आमी हांगा आमचे सटी देवा कडेन डोंगर माता आमची जी मसण आसा हिंदू क्रेमिटेरियम आसा
आमी थंय आसात आनी तेजे आयज फावंडेशन स्टोन विरेश बोरकर आमचो आमदार आसा तेज्या हातीन केल्लें आसा आमी हांगसर. हें जें काम आसा तें MLA LED फंड हितूनच्यान आमी घेतलेलें आसा. विरेश बोरकरान आमचो आमदार विरेश बोरकर आसा तेका आमी स्पेशल रिक्वेस्ट केल्ली भरपूर वर्सांनी. सो ती आयज फायनली आमची फुलफील जाता आनी आमचें मसणीचें जें काम जें व्हेरी इम्पॉर्टंट काम आशिल्लें तें आयच्यान आमी स्टार्ट करपाचें आसा. सो हे एस्टिमेट आसा अरावंड 79 लॅक्साचो एस्टिमेट आसा हो. सो हेजे भितर सगळें काम आमी आख्खें जे पियर आसा तेगेले नाजाल्यार सिटींग अरेंजमेंट आसा नाजाल्यार लाकूड दवरपाचें आसा तेजें सगळें काम आमी घेतलेलें आसा. तशेंच टायल्सांचें काम घेतलेलें आसा. सो हांव काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचो आमदार विरेश बोरकराक की तेणें स्पेशल आमची रिक्वेस्ट आशिल्लें तें मानून घेतलें आनी आपले स्वताचे MLA फंड आसा तितूनच्यान तेणें हें काम स्टार्ट केलां. सो तेका आमी काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणया आनी तेका जोरान एक ताळी मारया. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे जे सगळे कमिटी मेंबर आसा हांगसर सगळे देवळांची कमिटी मेंबर आसा ते सगळे हांगसर आमकां जॉयन जाल्ले आसा. सो आमचे जे सगळे गांवचे सगळे लोक हांगसर एकठांय जाल्ले आसा. सगळ्यांनी एकठांय जावन आमी हें काम कंप्लीट करून घेवया आनी हें काम बरे भशेन जातलें हें म्हाका आशा आसा. आमचो कॉन्ट्रॅक्टरूय आमचो हांगसरलो गांवचोच आसा. सो तो काम बरे भशेन करून घेतलो आनी तेणें हेज्याय पयलू बरें कामां केल्लीं आसात. बरीं कामां हातीन घेतलेलीं आसा आनी बरे भशेन करून घेतलेलीं आसात. सो हेंवूय काम तो आपलें स्वताचें जावन करतलो हें म्हाका आशा आसा आनी काम बरे भशेन जातलें हेजी आशा आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे सगळे पंच मेंबर आसा हांगसर उपस्थित आसा. सो तेंकांय देव बरें करूं म्हणटा तेंच्यांनी हांगा आपली उपस्थित लायली. काम बरे भशेन करून घेतलें देवूय बरे भशेन करून घेतलो. सो हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आमदार विरेश बोरकराक हांव रिक्वेस्ट करता की तेणेंय 2 शब्द सांगपाचे. उलय रे उलय. सगळ्यांक खरें म्हटल्यार पयलीं म्हणजे श्री षष्ठी शांतादुर्गा देवीक नमन करून आमी आयज ह्या आमच्या मुसंडीच्या कामाची सुरवात करता आनी सुरवात करता आसतना आमचे वांगडा उपस्थित आमचे ग्रामपंचायतीचे आदोशी मंडूर ग्रामपंचायत सरपंच प्रशांत नायक आसा. तशेंच आमचे पंच सदस्य प्रेमानंद आसा. तसोच आमचो नंदेश पंच सदस्य आसा. तसो पो आसा. तशें आमचे सगळे कमिटीचे देवस्थान कमिटीचे सगळे अध्यक्ष हांगा उपस्थित आसा. तशें आमचे ज्येश्ठ अशे नागरीक हांगा भाऊ आसा. मागीर आमचे सगळे ग्रामस्थ जे हांगा उपस्थित आसा हे जी मसण आमची आसा तेजे पांयभरणी करपाचे जो कार्यक्रम आसा तेका लागून सगळे हांगा येयल्ले आसा. तशेंच आमचो JE PWD बिल्डिंग्स आसा जेंच्यांनी ह्या कामाचे म्हटल्यार डिजायन करपाचे जावं बाकीचे काम करपाचे इस्टिमेट करपाचो बाकीचे प्रिपरेशन आसा तेंच्यांनी खूब हें केल्लो आसा. सो तेवूय हांगा आसा. आमचे देसाय आसा स्वप्नील देसाय ते आयज पावले ना. तशेंच वेंडी आसा ती आयज पावली ना. तशें आमचे कॉन्ट्रॅक्टर रिशब नासनोडकर आसा आनी सगळे ग्रामस्थांक माय मोगाचो येवकार. आमी पळयता की सानंद्रे मतदारसंघात आमची कितलींशीं कामां जी आसा ती आमी कामां चालीक लायिल्लीं आसा आनी कितलींशीं कामां कंप्लीटूय जाल्लीं आसा. आनी तशेंच एक प्रमुखशें काम म्हटल्यार एक मोठें काम जें आमकां हांगासल्या लोकांनी सांगलें आदोशी मंडूर विलेज पंचायतीच्या लोकांनी सांगलें. तुमी पळयता आसतले दोंगरी आदोशी आनी मंडूर ह्या भागांतले सगळे लोकांक हिंदू जे लोक आसा तांकां सगळ्यांक ही जी मसण आसा ही सगळ्यांक लागता. आनी एक व्हडली पैकी म्हटल्यार जागोय खूब व्हडलो आसा हे मसंडीचो. सो तेन्ना आमी डिसायड केलें की हें काम जें आसा तें आमच्या फंडा अंडर MLA LED फंडाच्या अंडर हें घेवचें म्हणून. कारण एकूच आसा तुमी पळयता आसतले की वयली जी जे पत्रे बीन आसा ते पत्रे देंवल्ले आसा. सायडीचे जो स्टोर रूम आसा तो सारको ना. वॉटर फेसिलिटीक लागून मातसो हात पांय धुवपाक लागून प्रॉब्लेम जातालो. सो हें सगळें खंय ना खंय बरे पैकी जावचें आनी आमच्या दोंगरी गांवांत आदोशी मंडूर विलेज पंचायती अंडर हें असली जी कामां आसा ही आमी प्रायोरिटीचेर घेवन ही कामां कंप्लीट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी तेच दृश्टीकोन धरून कशे भशेन आमचे जे गांव आसा हे बरे पैकी गांव करचे फेसिलिटीज बरे पैकी मेळच्यो हेंच आमी करून आमी आयज फुडें सरलेले आसा. सगळ्या लोकांचो दोंगरेकारांचो आदोशीकारांचो मंडूरकारांचो सगळ्यांचो आमकां हातभार लागलेलो आसा. सगळ्यांनी आपणाचे जे पॉयंट्स आसा ते मांडल्या. हे करपाक लागून हांव एक स्पेशल थँक्स म्हणपाक सोदता जो म्हणजे आमचो डिझायनर आसा जो चीफ आर्किटेक्ट मॉबीन बाब तेंच्यांनी हांगा येवन विजीट केलो. तेंचे टिमीन हांगा येवन विजीट केला आनी तेंच्यांनी येवन हांगा एक बरो पैकी आमकां डिझायन दिलो
तो डिझायन दिल्या नंतर खंय ना खंय बाकीचे जे PWD इंजिनियर्स आसा तांकां वयर सकयल खूब फावटी जालें, कित्याक तांकांय बाकीची कामां पडलेलीं, डिफरंट प्रोग्राम्स जावं आनी कितें आसा ती कामां पडल्या, पण तें जावन बसून तेंच्यांनी ती काम आमचे इस्टिमेट करून फुडलो प्रोसिजर करून हें पास करून हाडलेलें आसा. म्हणून तांकांय देव बरें करूं म्हणून सोदता. आनी हें काम जें आसा खंय ना खंय एक बरे पैकी काम जातलें, आनी म्हाका दिसता ह्या एंटायर एरियेन एक बरी पैकी जी मसंड म्हणटा आमी, हिंदू क्रिमेटोरियम म्हणटा, ही हांगा दिसोन येतली. हीच हें करता आमी, कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन मागणी करता, आमचो गांवचोच तो, तेणेन एक बरें म्हटल्यार आपणाचें नांव दवरपा सारकें हांगा काम करचें, आनी लोकांनी म्हणपाक जाय की बाबा ही असली जी मसंड आसा ह्या एंटायर एरियेन हांगा ना, भागान ना म्हणून ती आमक्याक हांगा आमी टोटल काम घेतलेलें आसा. जावं ते फ्लोरिंगाचें, जावं ते रुफिंगाचें, जावं ते न्यू जो आमचो हें आसा स्टोर रूम आसा, स्टोर रूम, विजिटींग रूम, हे सगळे ह्या हितून घेतलेले आसा. वॉटर फेसिलिटी जो जो हें केल्लो आसा, सो हेजो टोटल जो कॉस्टिंग आसा तो 79.1 लॅक जाल्लो आसा. म्हटल्यार येदी व्हडली आमी आख्खी मसण बांदून काडटले. सो सगळ्यांचो हातभार लागला त्या दृश्टिकोनांत हें काम जातलें. आनी हांव आनी एकदां सांगपाक सोदता की लोकांनी जो आमचेर विश्वास दवरला, ह्याच विश्वासान आमी फुडें कामां करीत रावतले. सानांद्रे मतदारसंघांत तशेंच आमच्या आदोशी मंडूर विलेज पंचायतीची कितेंय कामां आसा, ही कामां आमी करून काडटले. बाकीची जी कामां MLA LAD अंडर जावं डेव्हलपमेंटल कामां, ही पायलिंग आसा, आमी तिवूय कामां कंप्लीट करतले, जे करून प्रत्येक जे लोकांक दिसता, म्हणजे लोकांची मागणी कितें आसा ती मागणी आमी पुराय करतले. थँक्यू. कितलो टायम लागतलो एका ऑलमोस्ट आमी 2 ते 3 म्हयन्या भितर कंप्लीट जावपाक जाय. सो जाता तितले आमी जाता तितले बेगीन तरी मागतले की कंप्लीट जावचें म्हणून, कित्याक आतां पावसूय येवपा आसा. सो तेज्या पयलू आमी ट्राय करपाक सोदता की हें कंप्लीट जावपाक, बट इट डिपेंड्स. फाल्यां मदीं पावस पडलो, तांकां डिफिकल्टी जावपाक शकता. सो तेज्या दृश्टिकोनांतल्यान कितलो टायम लागतलो तो खबर ना, बट एक 2 ते 3 म्हयन्या भितर तरी कंप्लीट जावपाक जाय. अण्णा तो आसा. तो आसा कमिटी. तुमकां कितलें इम्पॉर्टंट आसलेलें हें काम करपाचें मुसंडेचें? ऑफकोर्स बसवणी म्हणटून गरज आसतात. आतां पळयात तुमी सगळे पत्रे उडलेले आसा. काम खूब आहा तिका. सिटींग अरेंजमेंट आमचो खंयच्या खंय आसा. ताका लागून आमकां गरज आसली. आमी रिक्वेस्ट केल्ले आमदारा कडेन की बेगांतले बेगीन मातशें करचें म्हणून. सो तेंच्यांनी घेतलें हातीन. तांकां थँक्स म्हणटा. हे आतां हे मुसंडेक अहें तुमची परिस्थिती आहा पळय, ते मुसंडेची कितलीं वर्सां जालीं अशीच आहा? ना तेजे मदीं रिपेर काम चलतालें. केल्लें तेजे पयलीं. डिव्हिजन 1 एकदां टेंडर काडलेलें तेजें. 10 लाख रुपयांचें. पूण तेतून मेंटेनन्स जालें ते खर्चाक. तर हेका जावंक ना सगळें. फूल काम जावंक ना तेन्ना. सो ते आतां विरेश बाबान 79 लॅक्सांचें काडलां म्हणटकूच म्हाजे हितून जातलें. हांव हें उलयता ते आमच्या देवळाचे अध्यक्ष म्हणून आहा. तुजें नांव कितें? हांव देवळा विश्वास नासनोडकर. हांव देवळाचो अध्यक्ष. सती शांतादुर्गा देवस्थान. अरे त्या नात्यान उलयतां हांव, नॉट एज अ कॉन्ट्रॅक्टर. ना नॉट कॉन्ट्रॅक्टर न्हू, तुमकां तेकाच लागून विचारलें तुमकां. आनी हें पळय आतां हें आहा न्हू, कितले लोकांक मुसंड यूज जाता? आख्खे डोंगरी, आजोशी, मांडूर सगळे हांगाच हाडटा. फूल विलेजीक. सगळे विलेजी. तशेंच आमी ना तो उलयतलो कितें विचार कितें. म्हजें नांव उमेश करतेकार. हांव एक गांवचो सदस्य. ही मसण आमकां खूब इम्पॉर्टंट. म्हटल्यार मांडूर, डोंगरी, आदोशी सगळें आमकां यूज जाता. तेजी पळय जाल्यार सामकी सगळी बॅड कंडिशन आशिल्ली. हांव सुद्दां केन्नाय कोणाची दहन करपाक येवपी खूब फेट सरपंच सुद्दां म्हटलें आमी, मातशें हें जालें, पूण फुडाकार घेतलें खूब आमचे बाब विरेश बोरकारान. बरें तांकां काळजाचें आनी देव बरें करूं म्हणटा. फोटो काडून